हाय आमचे वसरेका स्वागत काशी हलवो ऑलमोस्ट पूरा फंक्शन ಅಂತ असता सो तशीची त्यांची टेस्ट आली घरांत काशी हलवो कशी करची म्हणून आता पळया काशी हलवाक जुनू कुवाळ्या भायरी सम गोब्बर मंडिल्या बेस्ट 3 kg कुवाळ्या या 20 जनांक पवता खंयच्या तरणी कुवाळ यूज करता जाल्यार चिके अंश आसता ताजे वयीचे गीर काण घेवन मागीर यूज केला जाल्ले काशी हलवो खावच्याक मस्त रुचीची बट चिकेची टाइम कंज्युमिंग ऑलमोस्ट 1.5 hour जाल्ला आमकां हे हलवो करच्याक काशी हलवो वग्गी करूं जाता कांतून जाल्या नंतर ताजे उद्दा पिळून घेवन मागीर गॅसार दवरका तशें केल्यार काशी हलवो ऑलमोस्ट वग्गी जाता बट रुची मात्र तितली चांग म्हणून येना म्हळ्यार आमी उद्दा आसून काशी हलवो करच्याक मस्त पुरमोळ आनी रुची जाता सो जल्दीतले पीळ अशी काशी हलवो करूंक ट्राय करयांती हांगा कुवाळ्याचे साल दवरून घेवन कांतुया मस्त सुलाब जाता अशी केल्यार दाट आयदन यूज करचे मस्त चांग म्हळ्यार आमी लगी मस्त राबका म्हणना कलर चेंज जाला साखर घाले कितली साखर घालची आता 1.5 kg साखर घाले 3 किलो आशिल्ली न्हू कुवाळे ताजे अर्ध घालका अर्ध घालका गोड जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ चड 1 ग्लास घालला आता दोन्ही ग्लास म्हळ्यार अर्ध kg ना आता अर्ध kg हे 3 ग्लास 4 ग्लास हांगा 1 kg जाल्ले आनी अर्ध जाय 1.5 kg घाल्ले ಒಟ್ಟು 6 ग्लास आता वापस कलर चेंज जाला साखर घालनंतर साखर घालनो एक वेळा खतखतेल तक्षण 1 टेबलस्पून तूप घालनो द्राक्षी आणि काजू बी घालून घेऊया हांगा द्राक्षी सम पूल जाय बाजूका आणि काजू बी तांबडे जावते बाजूका अशी केल्यार त्या कोवाळे हलवो ओटू काजू बी द्राक्षी लायक मेळ्ळे येता आता हांत तोपान भर येशेला अर्ध ते जाल्ला आता हांगा सर येयली की ना पळया साखरा पांकाची सरी म्हणून एक येता लाईट सरी दिसता तुमकां आतां तूप घालचें तूप घालून एक वेळा चाळया 2 मिनिट सोन एला दाणीचे पीठ घालया 1 टेबलस्पून एला दाणी पीठ केलेला घालून चाळया चळल तशीची चिके वेळान तूप सोन दिता तर ना आमगे काशी हलवो रेडी म्हणल्याक चांग पुरमण मात्र सुपर येता काशी हलवो समज सिरसिरे न्हू ताजे तूप सोन दिले नंतर गॅस ऑफ करचे अशी केल्यार 15 दीस ताई काशी हलवो कांय जायना ना जाल्यार 2 दीस भितर काशी हलवो सरो कर टाइम गेला तशीची कुवाळ्या गट्टी गट्टी जाता येता आता तुमकां कंपेर करून दाखयता स्टार्टिंग कशी आशिल्ली आनी आतां कशें जाल्ला म्हणून पळया ते पळया तूप पूर आयला सायडाक आतां हांव गॅस बंद करता गॅस बंद करून चिके वारी करून दवरया नाल्यार हाजी उबो पुरा ताका पडटा काशी हलवो करच्याक 1.5 गंटे लागता जाल्यार तितलो वेळ ते आमी ते राखून ते करचे ते पेशन्स आसना तितले गंमत जाता सो खंडीत तुमगे घरांत ट्राय करेन ती आनी कशी जाली म्हणून आमकां आमगे कमेंटान सांगे ती आनी कसं म्हळ्यार आमी ब्लॉग बरयत आसा ती म्हळ्यार रिटर्न रेसिपीज बरयत आसा ती त्या लिंक आमी घेत नाही त्यांची रेसिपी तोग्गो कमेंटान घालता ती खंडीत पळयान ती कितली केजी आसा 2 किलो किती 1.5 किलो वयर आसता घेऊन जाणार खूप बनवलं आपण